Hello, guys. We are in the day 2 of the lockdown. So I want to know the status, starting with Mangur Hill cantonment area. Our reporter Sham Chari is there. Sham, सांग आमकां कितें चल्लां ते मांगूर हिलान आतां लॉकडावनान तुमचे. आय डोंट नो फरक व्हडलो पडटा ओ ना जाल्यार लॉकडावनाचो तुमकां थिंगा, बट कितें आमचो स्टेटस सांग. सध्या कितें हांगा मांगरान सध्या दसरी म्हणटा ती सारकी पावना. कोणाक सध्या कोण धाडटा भायलो कोण हे आमची गव्हर्मेंटाची अशें कांय पावना, कोण भायले कोण कोण लोक पयशे दिता. कोण कितें दिता कोण. एक्चुली हांगा दोन मांगूर आहा. एक छोटा मांगूर आणि दुसरे हा बडा मांगूर. ते बडा मांगुरान 9.5 जाण या घरा आसा आणि आमच्या हांगा हे छोट्या मांगुरान तुका 850 घरा आसता. ओके, व्हॉट अबाउट टेस्टिंग? टेस्टिंग श्याम, टेस्टिंग थोड्यांक कितें शेवटेन थोड्यांक मेळटा, थोडी हांगा शेवटेन कोणी दिता जाल्यार शेवटेन हांगा कोणाक मेळटा. टेस्टिंग चालू आसा. टेस्टिंग चालू आसा पण कितें आसा सध्या आतां हांगाचे लोक कितें करतात, टेस्टिंग करतात आणि कोण नेगेटिव्ह येयले घरा वतात. आता एक 300 लोक तरी घरा गेला. आमने 200 लोक तरी गांवान टेस्टिंग करता. मागीर 2 दिसांनी तांकां रिपोर्ट गावता आणि ते नेगेटिव्ह येयले जाल्यार ते मागीर आपापले गाडी घेवन आपले तशें आनी काय आनी ओके. बाकीच्या काही नसतं. लॉकडाऊन रातचे सांजचे जनता कर्फ्यू सध्या भितर आमचे भितर एक बॅरिकेड घातला. ते भितर लोक भरपूर भायर असतात. ओके, सगळे भुरगे थँक्यू. सगळे रातचे भायर. या आय गेट बॅक टू यू श्याम. रमेश, तुमचे बाली कंटेनमेंट एरिया चालू जाला. तू आमकां स्टेटस दिवंक शकता तुमच्या एरियान कितें चल्लां ते मातशें? आज 15 दीस जाले हांगा फातर्पा हांगा कंटेनमेंट झोन केले कडेन आसा आणि ह्या कंटेनमेंट झोनाक लोकांनी इतलो सपोर्ट केले कडेन आसा की एक सुद्दां मनीस ह्या कंटेनमेंट झोनांतल्यान भायर सरना. तांकां सरकारान डेप्टी कलेक्टर जो केपे आसा तेणी तांकां जी ग्रोसरी पावोवपाक जाय ती सगळी पावयले कडेन आसा. फक्त तांकां दुधाची कमतरता आसा. दूध मेळना. दुधा खातीर मातशी ल्हान भुरग्यांक या जाणटेली जे लोक आसा सिनियर सिटीजन तांकां मातशे त्रास जाल्ले कडेन आसात आणि सगळे कडेन हांगा बॅरिकेड्स घालून दवरले कडेन आसा. खंयचोच हे खाली अशें म्हण दवरना तांणी. सगळ्याक तांणी बॅरिकेड्स घातल्या आणि पुलीस थंय आसात. फक्त दुधाची जी प्रॉब्लेम आसा ते एक मातशी बेगीन करची अशें म्हण ते मागतात. आणि आजच तांणी सांगले कडेन आसा की आतां केसीस कमी आसा खूब आणि केसीस मेळना म्हणटकीर एक 5 जाण जे आसात तेच हॉस्पिटलां आसा. बाकी सगळ्यांक धाडले कडेन आसा आणि कंटेनमेंट झोन वो काडचो अशें म्हण तेय मागता थंयचे. थँक्स रमेश. हिरू, तुमच्या आतां वास्कोन बिसायड्स मांगूर दुसरे एरियानूय जुवारीनगर आणि मागीर सडा बायणा केसी खूब दिसता आणि चिकाली आसा ना ते माहिती. दॅट इज अनदर कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यू. बट तेजेर मातशें कितें तूं आमकां कितें यू कॅन शेड सम लायट ऑन दीस? या जशें वास्कोकार जेन्ना इनिशियली जेन्ना मांगुरान केसीस मेळपाक लागलेले तेन्ना वास्कोकारांनी लॉकडावन हा मागलेलो आणि लॉकडावन मागताना कंटिन्युअस डिमांड आसलो. पूण आतां सीएमान 3 दिसाचो लॉकडावन जो दिला तेचेर वास्कोचो एमएलए तशेंच बाकीचे एमएलए आता लॉकडावन 3 दिसाचो आता 8 दिसाचो कसो जावं 15 दिसाचो वाडोवचो असो म्हणून मागतात. सेकंडली जे कंटेनमेंट झोन्स आहा जशे सड्यार आहा, जुवारीनगर आहा, तशेंच बाकीचे एरियन आहा, हे कंटेनमेंट झोनात सध्या फूड सप्लाय तितकी पावोंक जाय तितकी पावना. तरी जे थोडे सोशल वर्कर्स एनजीओ हे फूड सप्लाय पावोवपाचें काम करतात. सांगपाचें म्हटल्यार हे जे लॉकडावन आहा ताका लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा कित्याक की वास्कोसून चडांत चड केसीस मेळ्ळे आसात. दुसरें म्हणटा ते एक सांगपाची एक गोष्ट म्हटल्यार वास्कोच्या जे लोकांक खंय तरी एक निग्लेक्ट केले वता. जे बाकीचे जशें आयज एक घटना घडली की एक आमचो वास्कोचो लोकल जेन्ना जीएमसीन गेलो तेन्ना ताका जीएमसीसून स्ट्रेट अवे ताका वच म्हटलो कित्याक की तूं वास्कोकार म्हणून. हे खंय तरी एक दिसून येता की वास्कोसून खंय तरी वास्कोकारांक सगळ्यांक कोरोना जाल्लो या वास्कोकारांक खंय तरी व्हायरस घेवन भायर सरलेलो अशें एक निग्लेक्ट आमकां पळोवंक दिसून येता.
सो हेचेर खंय तरी लोकांनी आनी तशेंच वास्कोचे जे मेन थोडे लिडर्स आहा तेंच्यांनी हेचेर निशेध केल्लो आसा. नाव द हॉस्पिटल, मेन हॉस्पिटल, कोविड हॉस्पिटल मारगांव हा, तुवेंकार कितें टेस्टिंगाचे रिजल्ट्साचे कितें तशी मातशी डिटेल्स कित्याक दिवंक शकता तूं? डेली दिसाक 300-400 टेस्टिंग जाता, पण रिजल्ट तांकां 4 दिसांनी दितात. डिटेल्स दिवंक शकता मडगांव कितें चल्ला? बिकॉज हिंगा मडगांव मारगांव मेन जाला न्हू फॉर द कोविड दीस. कितें डिटेल्स दिवंक शकता अबाउट कशें कोत्ता, कितें कोत्ता? कोविड हॉस्पिटल हांगा मेन आसा, प्लस ESI हॉस्पिटल आसा हांगा. ESI सेंटर हांगा कोविड सेंटर आसा ESI, आनी हांगा ते जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा थिंगा टेस्टिंग चालू आसा. थंय दिसाक 300-400 टेस्टिंग चालू आसतात. Clinton, now as far as tourism is concerned, as far as the initial parties and the punches coming down and having wedding parties and allegations where the MLAs were involved and 15 bikes coming from Maharashtra. तुमचे एरियान आता बागा कालांगूट सारखी मेन स्पेशली विथ टुरिझम चालू जावपाचे तो आता कितें चल्ला कालांगूट तुमच्या एरियान? यू टेल अस एक्झॅक्टली व्हॉट इज द सिच्युएशन देयर इन कालांगूट, इन योर एरिया, बागा, कालांगूट, Kandoli? Kalangood at the moment, over the past, I think before the lockdown, 10 days before, there were few restaurants that were open, but however, first 2 days they kept it open, but then after within the third to fourth day, they started giving takeaways only because there were no much people coming out. People were more interested in taking food home because no one wanted to sit outside. That happened. Then secondly, even before the lockdown, there were people roaming unnecessary also. Masks were not being used at only, like if you want to enter the supermarket or something to buy or to go somewhere, that time only they used to wear. Otherwise, they were rarely, you could hardly see anyone wearing mask and all. But however, with regards to the lockdown that was announced, till yesterday, in fact, on a personal note, I went outside to check also whether how it was. Basically, almost everyone was home, but in the night, living on the main road, I've seen that cars and all moving post 8:30, post 9:30, and but till date, everything is quite smooth. Everything has been shut down in Kalangood. But however, there are few 1-2 shops which are open, which there are people. There were even complaints where in Para there was one vegetable guy that was open, and there were people standing in queues like without maintaining social distancing yesterday. But however, today nothing was there. Even Kalangood, everything is shut today. Yesterday there were little people coming out, going in, coming out, going in, but only for a few hours kind of. But then everything was shut. Basically, everyone stayed at home, but only few you could see who tried to break the law, but for few minutes. Ramesh, Salset has been sarke epicenter of cases. Kurtori, Fatorpa, Asolna, Shishini, wherever. आता ले लॉकडाऊन पिरियड आता लोक अजून भोंवता और मातशे भिल्या घरा रावता और कितें पोझिशन कितें स्टेटस कितें? ग्लेन, सद्याक सालसेतीक लोक भिवन आसात. कित्याक म्हणल्यार जे कोविड आज जाले कडेन आसा तेका उपाय ना म्हणून फक्त हॉस्पिटलाक व्हरतात आनी फक्त टॅबलेट दिता आनी गरम उदक दिता म्हणून तांकां कळले कडेन आसा म्हणून गरम उदक रमेश फक्त हॉस्पिटलाक बरें हॉट उदक दिता खंय जे कोविड हॉस्पिटलांतल्यान जे डिस्चार्ज घेवन येयल्यात ते सांगतात म्हणून तेणी आतां ते सांगतात की आमकां आतां भंय पडल्या त्याच वाट्या घरा कडेन आमी जर भितर रावले जायत आमी सेफ उरतले. तेच करून जेन्ना आंबेलीचो इश्यू येता तेन्ना आंबेली अजून एक सुद्दां केस तांकां अजूनही मेळना. पयलीं ज्यो मेळ्ळ्यो त्योच केसी आतां आसात त्यो सुद्दां सगळे रिकवर जाले कडेन आसा. आंबेली वसळणा हांगा एक सुद्दां केस ना, बेतलांक एक सुद्दां केस ना. चिंचेनीम फक्त 2 केसी आसात. चिंचेनीम त्यो पयस न्यू मेळ्ळे कडेन आसात, त्यो 2 केसी चिंचेनीम आसात. आनी व्हॉट अबाउट कुर्तोरी आसा आनी आय डोंट नो कुर्तोरी ज्यो मेळ्ळे कडेन आसा त्यो कारगिला मेळ्ळे कडेन आसात. कारगिल म्हण तो अशें एक डोंगराचेर वयर एक वाडो आसा आनी त्या वाड्याचेर एक 2 जाणांक कालच मेळ्ळे कडेन आसा 2 जाण कारगिलाक आनीक तांकां आतां कोविड हॉस्पिटलाक व्हेले कडेन आसा थंयच्यान. तशेंच जर राय येयले जायत राय एकूच आसा केस 2 जाण असले तितूंतले एकट्याक धाडले तेणी आनी एकटो कोविड हॉस्पिटलांत आसा.
या हिरू आता एक लॉकडाऊन इन वास्को लोग बाहेर स्वतः इन द कंटेनमेंट एरियाज आउटसाइड लोक बाहेर स्वतः लोग बियॉन्ड घरा स्पेशली आता काल जुझे फिलिप अँड फॅमिली ऑल्सो पॉझिटिव्ह सो व्हॉट इज द मूड लाईक इन वास्को फुल वास्को सांगपाचें म्हटल्यार वास्कोकार खऱ्या खऱ्यान भिल्ले आसा आनी खूब भिवन आहात पूण जालें कितें लोकांनी जेन्ना लॉकडावन मागलेलो तेन्ना इनिशियल लॉकडावन जावना तरी आसतना आतां जेन्ना 3 दिसाचो लॉकडावन मागलो लोकांनी फूल 100% सपोर्ट दिला आनी लोक भायर पिवपाचे बंद आसात आतां जशें जुझे फिलिपाक जालो तशें होल खारीवाड्यार कंटेनमेंट झोन केल्ले आसा फिलिपाच्या फॅमिलीकूय जाला म्हणून अशें आयकूंक येता आता लोकांचे एक भियेचो वातावरण आहा आनी लोक मागतात की हो जो कंटेनमेंट झोन आहा तो वाडोवचो कित्याक की हांगा जे केसीस मेळ्ळ्या आनी चडांत चड जे डेथ जाल्यात ते फक्त वास्कोन जाल्ले आसा हो एक तांकां खंय तरी खंत भोगता आनी जशें आहा की हांगा जे एल्डरली लोक जे जे चड वयस्क आहा तांकांच ही चड इफेक्ट जाल्लो असो दिसून येता सो लोक खंय तरी भियेतात की आमी जर भायर वचले जाल्यार फाल्यां आमच्या फॅमिलीकूय जावं शकता ह्या भियेन खंय तरी भायर सरपाचें बंद जाल्लें आसा आनी चड लोक भायर सरनात. Yeah, Clinton, now I want to know from you because hotels, forget about the restaurants, the hotels in Calangute had opened. And are there tourists coming, are vehicles with foreign registration moving around the place? Or what? And whether you said the lockdown is being followed, people are following, not. I'm not talking about Goans, I'm talking about people from outside, those who have come from outside. You're aware of what is the scene there for them? No, the thing is that there are tourists which are roaming in Calangute and all because there were lots of cars also seen moving with regards to rental cabs also something like that, even the bikes. Some people also have their personal bikes over here. Or some are even walking. But there are some tourists. I'm not saying that those are tourists that have come in. There are few that have come in, but there are more tourists that who are already here who have not gone back. You understand? So they are kind of those tourists who are still moving in and out. But there were, when the flight started, there were tourists that came out, but basically nobody knows which hotel they were staying because majority of the hotels were shut, closed, but there were few that were open. Yeah, Clinton, one thing I'd like to add to this. Now, there have been reports, we have got reports, I don't know whether, but have you heard anything about tourists coming down and they're hiring villas and hiring this, and people with second homes coming down from Delhi, Bombay and staying in Goa because Goa was supposed to be safe. Have you heard of anything about this? Any truth in this you feel? I have heard it a lot, especially with regards to the coastal belt and also when it comes to Anjuna, Bagator, Calangute, Baga side and also in the south because there are lots of people who have invested in Goa as their second home. So they have shown those kind of extra kind of advantage for them to come in freely and also stay here. And there is also a fear kind of what people are talking basically, where they are saying that there are cases also in these areas where cases are not, the figures have not been told to the public. Okay. Yeah, Sandeep, Margaon lockdown आणि Margaon in the middle of lockdown curfew चोरी बोरी जाता. संदीप किती चललाय मडगांव सांग मातशें सेक्शन 144 चलता आणि कर्फ्यू चलता बट कालाफुरा जाता ते जाता आता मडगांव चोरी जावंक शकता in the middle of Margaon मातशें डिटेल्स आणि is the lockdown being followed because I know that even day yesterday there were huge crowds in the markets, people were rushing to buy provisions. What about yesterday and today? What was the scene in Margaon? काल एक हांगा न्यू मार्केटान खातीर चोरी जाली पण ते सेक्युरिटी गार्डाचो अलर्ट आसलो त्याच्या खातीर तेणें कांय चोरून व्हरपाक शकलो ना तो थंयसर सोडून धांवलो मागीर पुलिसांनी पंचनामा केलो. तशें काल मातशे लोक बाजारांत भोंवताले तांगेले डेली नेसेसिटी जे वस्तू आसा ते घेवपाक पण आज तशें तितलें कांय गर्दी ना. आज लोकांनी बघा आपूण स्वता जावन लॉकडावन पाळिल्लो आसा. लोक कोण चडशे भायर सरनात. फक्त हांगा मडगांवान एक पेट्रोल पंप सोडले आणि फार्मासी सोडले जाल्यार तेच शॉपां ओपन आसा. one second. चडशे भायर सरना म्हणजे लोक भायर आसा ओ थोडे लोक भायर आसा ओ लोक भायर ना? थोडे लोक आसा. काल आशिल्ले सर, आयज कोण ना, थोडे आसा.
चड रेशन ना पण थोडे असं ते दिसता सगळे रस्त्याचेर एक दोन अशे दिश्टी पडटात आनी तशें पेट्रोल पंपाचेर गेलो तेन्ना तांकां विचारलें ते म्हणटा तितलो मुवमेंट ना म्हणटा पेट्रोल पंपाचेर तांकां विचारलें तो म्हणटा डेली जातालो तसो आमचो गल्लो जायना पूण कमी आसा म्हणटा लोकांचे गिरायकूय कमी आसा तर फार्मासीक मात्र खूब आसा गिरायक तर ओके वॉट रमेश आता क्लिंटन सांगता ऑन द कोस्टल बेल्ट आता तुम्ही सालसेत कोस्टल बेल्ट आसा कितें लोक विथ फ्रॉम सेकंड होम्स भायल्यो गाडयो थिंगा येवन रावता कितें एकलो लास्ट टायम थोडे दीस पयले कितें कोलवा कितें पॉझिटिव्ह मेळ्ळो कितें आमचे कितें डिटेल्स दिवंक शकता ऑन दीस ग्लेन सद्याक गोंय हे नंबर 1चेर आसा की हांगा कोविड केसीस कमी आसा म्हणून आनी गोंय हे सेफ आसा म्हणटात हेजोच फायदो घेवन हे जे टुरिस्ट आसात ते आता आमगे गोंयाक सेफ रावपा येवपा लागले कडेन आसात आनी इवन कोलवान बाणावली सुद्दां इवन मोपरार सुद्दां हे येवन रावले कडेन आसात लिला हॉटेल तर चालू आसा तितून कितलीशे जाण बेंगलोरची सुद्दां हांगा येवन रावले कडेन आसात रमेश श्याम तुमच्या एरियान आता लोक मातशें कितें फ्रस्ट्रेट जाला ते दीस सैफुल्ला म्हणटालो लोकांक बेजार जाय पयशे ना आनी भितर आहा बट काम ना पॉझिटिव्ह ना मेवता जेवण मेवता गव्हर्मेंट कोत्ता कितें लोक भितर आहा वो भोंवता सगल्याक रे लोक असं घरान कोण रावना त्यांची कितें जाता हांगा मरे घरां सगळी तापती आहा आणि फॅमिली व्हडली आहा म्हणजे कितें थोडे भुरगे कितें करता थोडे म्हळ्यार रस्त्यार भोंवता थोडे कोण खेळटा फुटबॉल या व्हॉलीबॉल खेळटा कोण क्रिकेट खेळटात असलेच चालू आहा पूण कितें बाकीचे भायले कितें आता हे बी कांय पावना कित्याक आनी कांय आनी हांगा लोक सगळे रस्त्यार भोंवता आनी कांय ना पुलीस काय भितर येवंक हे येना कॉन्टिन्यू धरून पुलीस भायरूच आसता हांकां सांबाळटा आतां 8 जनता लागली तरी ते 800 रातचे 11 जायचे ते भायरूच आसतात लोक इतकं हे चलता हांगा मागीर हॅलो श्याम Hello. ओके हिरू या थँक यू श्याम हिरू ती जुवारी नगर कंप्लेंट आसली या हिरू थँक यू हिरू कंप्लेंट आसली जुवारी नगरातले लोक भायर सरताले म्हणून आणि वी हॅड स्पोकन अबाउट इट लास्ट टाइम इनफॅक्ट वी हॅड स्पोकन टू ऑथॉरिटीज ऑल्सो आफ्टर दॅट सो हे लोक आता कितें कंट्रोल गव्हर्मेंट कसो धरूंक शकता बिकॉज फ्रॉम जुवारी नगर विच हॅज गॉट सो मेनी केसीस इफ पीपल गो आउट इट कुड बी डेंजरस फॉर अदर्स नॉट जुवारी नगर एज सच नो तेजे कितें एनी ऑथॉरिटीजान कितें सोल्युशन कितें पयला इनिशियली जेन्ना फर्स्ट लॉकडाऊन जुवारीनगर केले तेन्ना फर्स्ट इनिशियल 4-5 दीस लोक जे हायवे आहा त्या हायवे वचून वयर सरून ते तांकां बस पिकअप करतात हायवेचेर बिकॉज ते वर्किंग इन सम कंपनीज जावं आनी खंय थिंगासून ते भायर सरून ते वयताले सो इनिशियल 4 दिसा उपरांत जेन्ना हे लोक म्हणजे थोड्या एक्टिविस्टांनी नजरेक हाडले आनी आमी हायलायट केले त्याच्या उपरांत थिंगा पुलिसांनी आपले थिंगा मनीस डिप्लॉय केले 4-5 दीस सायडीनी डिप्लॉय केले ज्या वाटेनी लोक भायर सरताले थिंगाचे बंद केले या बंद केले? मनीस डिप्लॉय करून लोकांक भायर वयपाचे बंद केल्ले आसा कित्याक चारूय कडेन चार जाग्यार भायर सरता ते चारूय जाग्यार बंद केल्ले आसा सो जेणे करून आतां लोक भायर वता पूण लोकांचे डिमांड आहा की लोकांक कामाक वयपाक जाय कित्याक की ते डेली वेजीस वयता थोडे तेंचे कडेन फक्त बारीकशा रुमान रावतात ते तांकां डेली खावपाक काय नसतले जावं तांकां कामा वयले काडून वयतले म्हणून नोटीस येवपाक लागला हे खंय तरी भिरांत पडलेलें आसा आनी ते म्हणटात की आमकां जर हांगासून भायर जेन्ना काडटले तेन्ना एटलिस्ट आमकां नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट दिवपाक जाय की आमकां बाबा कोरोना नासलो म्हणून कित्याक की तांकां कंपनीक एक भिरांत पडलेली आसा Clinton, tell me now, लोक कितें म्हणटा? What are the people saying? Was this lockdown good? What are you hearing? In fact, this is a question to all of you. What are you hearing? Will this lockdown, was it needed or was it not needed, unnecessary? What is the mood of the people on the ground that you not only meet, you talk to, you hear? What could you give us an analysis of this on a Goa level, sort of? Okay, with regards to the ground level, what we get to hear is that people were demanding for a lockdown earlier also, and now also they are saying increase the lockdown because 3 days lockdown
will not be sufficient. This is what the people have been saying. They have been demanding more days of lockdown. Basically, at least a minimum of 15 days lockdown. Because if you go to see today, people in the daytime, some I will say handful of them start going out to bring something. They are little bit in fear of panic. That panic has been created whether this lockdown could increase for another week or another 2 weeks or 3 weeks or maybe more than that also. So there's a fear. So that is why people are just going out to find something to get like attention to get it at home. A is that. B is that there are however people who are especially youngsters and even a few of them, well, I will say that whole day they are inside, but once it is the sun goes down, they're out. They try to go here, there, because that is the time they feel that no one can see them. So basically, there are people who are 100% following also, while there are very few of them who are kind of going out. Yeah, but basically, most of them have been demanding that lockdown should be increased. रमेश तू कितें म्हणटा तुमी कितें आयकलां रमेश हिरू तुमी कितें आयकलां वेदर वॉट द गव्हर्मेंट इज प्लॅनिंग एंड लोक कितें म्हणटा ग्राउंड लेवल लॉकडावन जाय लॉकडावन नाका सांगपाचें म्हटल्यार कितें आहा जेन्ना लॉकडावन 3 दिसाचें डिक्लेअर केलें तेन्ना पॅनीक बायींग चालू जालें पॅनीक बायींग जालें तेन्ना लोकांची रश मार्केटान पळोवंक लागले लोक कितें मेळटा तें उखलपाक लागले बट पूण लोकांचे जेन्ना हांव लोकां कडेन उलयलो मार्केटान जावं पेट्रोल पंपांचेर तेन्ना लोकांची मागणी आसली की ही लॉकडावन जे आहा ते 3 दिसां खातीर उपयोग नात हे लॉकडावन 15 डेज बिकॉज 3 दिसान कांयच जावंक शकना अशें लोकांचें म्हणणें आहा आणि हे जे लॉकडावन जावंक जाय आसलें ते इनिशियल स्टेजीस जावपाक जाय आसलें जेन्ना मांगूर जेन्ना केसीस मेळ्ळे तेन्ना वास्को लॉकडावन जावपाक जाय आसलें आनी मागीर जाय जाल्यार होल वर्ल्ड बिकॉज केसीस जे मेळ्ळे ते इन्क्रीजिंग जे रेट्स आहा तो एकदम फास्ट आहा आणि वीच इज व्हेरी मच डेंजरस फॉर होल गोवा पूण हे 3 दिसाचे लॉकडाऊन कांयच जावचें ना अशें लोक म्हणटा ते 15 दिसाचे एटलीस्ट जावपाक जाय आणि ज्या एरियांनी कोणते जे केसीस मेळ्ळे आहा मास टेस्टिंग जावपाक जाय ही लोकांची मागणी आसा आणि जे लोकांक जे लोक थोडे फिरतात भायर फिरतात म्हटल्यार कितें तांकां कितें एसेन्शियल कॉमोडिटीज जाय जावं थोडे लोक पळयतात की आमकां कितें आयज तांदूळ मेळटले 1 किलो जावं 5 किलो हेच्या खातीर पळयता की लोकांक खबर ना की हे लॉकडावन 3 दीस सांगला गव्हर्मेंटान ह्याच दिसान पूण ही तांकां खबर ना की हे 3 दिसाचे फाल्यां 8 दिसूय जावं शकता 15 दिसूय जावं शकता जावं 20 दीस जावं शकता तो लोकांक अजून मेरेन खबर ना की हे 3 दिसाचे लॉकडावन कितके दीस वाडूंक शकता तो एक लोकांच्या मनात भंय पडलेलो आसा हो लॉकडावन जर समज म्हयनोभर जाला जाल्यार तेंचे कडेन ते कॉमोडिटीज जावं ग्रोसरीज आयटम्स आसूंक जाय ह्या शोधां खातीर लोक भायर सरपाक लागलेले आसा संदीप मडगांव कितें वॉट इज द सिंग लोक कितें म्हणटा वॉट आर द पीपल्स टॉकिंग लोक म्हणटाय 3 दीस केला तो वाडोवपाचा म्हणटात आणि लोकांच्या मनात भय पडिल्लो आसा की केसीस वाडीत आसा त्याच्या खातीर लोक म्हणटाय 3 दीस कमी आसा ते वाडोवपाचा म्हणटा आणि तशें हांगा रुमोकूय चल्ला की गव्हर्मेंट आणि 15 दीस करतले रुमोक चल्ला सर त्याच्या खातीर मार्केटान लोक जाता तितलो स्टॉक करपाक सोदता आणि थोडे जे ग्रोसरी आसा कांदो टमाट त्याचो रेट वाडिल्लो आसा टमाट हांगा आतां 60 रुपया ते 100 रुपया मेळटा ते लोक स्टॉक करून दवरता की लोकांक भंय पडिल्लो आसा की आनी 15 दीस करतले अशें म्हणून थोडे रुमोक्सूय आसा की हे लॉकडाऊन 15 दीस वाडयतले म्हणून आणि लोक भिल्लो आसा त्याच्या कारणान लोक आपूण जावन सगळं लॉकडाऊन पाळटा चडशे कोण भायर सरनात लोक Thank you guys. Thank you Clinton, Hiru, Ramesh, Sandeep, Sham from all over the place. Now whether the lockdown is going to be extended, sources say it might be. But here on the ground there seems to be quite a few people, at least Goans, who want this lockdown to be extended because basically they are scared of these rising cases. लोग हमारे बारे में नहीं सोच रहे उतना उसके बारे में सोच रहे हैं
वरचा बाजार पोंडा. पोंडा मार्केट. पोंडा वरचा बाजार. मेन भाजी बाजार, मच्छी बाजार, न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्स. पोंडा फिश मार्केट. पोंडा फिश मार्केट. पोंडा भाजी मार्केट. पोंडा भाजी मार्केट. पोंडा भाजी मार्केट. Guys, stay safe.